नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आयचो जो विषय आसा पळय तो आमच्या होम डिपार्टमेंटाचो। ज्या होम डिपार्टमेंटान होमगार्डाचे जे काम करता आमचे गोंयकार, जवळ जवळ 1200 पोस्टार आसा आमचे गोंयकार होमगार्ड म्हणून। तांकां जेम ते म्हयन्याक दिसता म्हाका 23,000 कितें सॅलरी हातीन पडटा, म्हणजे दिसाक 750 नाल्यार 800 रुपया आसतले। ते बी कशें तांकां 30 दीस काम केल्या उपरांत तांकां खंय 26 दिसाचो पगार गावता। 4 दिसाचो पगार तेंचो कट करता आनी हेजी जी 4 दिसाचो पगार आसता पळय तो वर्साक खंय जवळ जवळ 1,14,00,000 रुपया जाता वर्साक। आतां हे पयशे वयता खंयसर? होमगार्ड ज्या डिपार्टमेंटान काम करता, म्हाका दिसता त्या डिपार्टमेंटान बाकीचो खंयचो वर्ग काम इतकें काम करता कशें दिसना म्हाका। कित्याक त्या डिपार्टमेंटान हांव एसपीच्या सुरवात करचें, एसपी म्हण, डीवायएसपी म्हण, पीआय म्हण, पीएसआय म्हण, एएसआय म्हण, हेड कॉन्स्टेबल म्हण, हवालदार, अशे डिफरंट पोस्ट आसता। पण सगळ्यांक तर जेन्युइन कोण काम करता जाल्यार ते होमगार्ड। जेन्ना रस्त्यार गेल्या उपरांत तांकां ट्राफिक सेलांचे अपॉइंट केल्ले आसता, उबे केल्ले आसता ड्युटी, तांकां पयल्या म्हणजे काकूत दिसता बा हांकां कोण वाली ना को दिसता। आनी सर्वसामान्य मनीस सुद्दां जो ट्रान्सपोर्टान जे आपली व्हेकल घेवन पळय क्रॉस जाता ते सुद्दां ताका किंमत दिना, तेन्ना खूब मनाक दुखता। फायनली ते आपले फॅमिलीचे भुरग्या बाळांचे पोट कशें भरचें बाबा, फॅमिलीक कशी आपली पोचची, तेका लागून ते आमकां सर्वीस दिता। देखून हांव आमच्या गोंयच्या जनतेक सदांच सांगता आनी आतांय तुमकां अपील करता, केन्नाय समज तुमकां होमगार्ड म्हणजे जेका भेणांक पट्टो आसना, म्हणजे बॅच आसना, तेका होमगार्ड म्हणटा, तेका खरें तुमी किंमत दिवपाक प्रयत्न करा, तिका रिस्पेक्ट दिया। तो सगळ्यांत सकयलो घटक पुलीस डिपार्टमेंटांचो। उरली दुसरी गोष्ट, सरकार तेंचे 4 दिसाचे पयशे कित्याक कमी करता ते म्हाकाय खबर ना। आयज जर आमी घरांत तर एक लेबर हाडटलो जाल्यार तो 800-900 रुपया घेता, म्हणजे लेबराची सुद्दां तेंची बाबड्यांची किंमत आयज उरलेली ना। हांव म्हणटा सरकाराक, तेंची भुरगीं बाळां आहा, तेंची आवय आपूय आसा, तेंकां खंय तरी सेफ्टी दिवपाचो सरकारान प्रयत्न करपाक जावो, जेणे करून तेंच्या भुरग्याचें फ्युचर, शिक्षण म्हूण येणाऱ्या काळान खंय तरी तेंकां नोकरी गावपाक जाय, म्हणजे स्वताच्या पांयार उबा रावपाक जाय। ही जी तांकां सॅलरी आसा पळय ती म्हाका दिसना ती 15 दीस सुद्दां तांकां पावता म्हणून। कित्याक ज्या अर्थीन आयज म्हारगाय वाडलेली आसा न्हू, ते 23,000 रुपयाचे म्हाका दिसता जवळ जवळ 10 दिसाचो खर्च तो, तेच्या पलीकडे कांयच जावंक शकना। सरकारा कडेन म्हाजी एक वैयक्तीक मागणी आसा, आनी स्पेशली होम मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन, सरकारान खंय तरी हेंची दखल घेवन पळय डॉक्टर सावंत, जवळ जवळ 1200 होमगार्ड म्हणजे 1200 फॅमिली तुज्या डिपार्टमेंटान जगता, तेंची खंय तरी दखल घेवन तेंची पगार वाड करचो, जेणे करून तेच्या हातीन एक 30-35 हजार पडले जाल्यार ते बाबा 4 गोटे वेवस्थीत खावंक शकता आनी आपल्या भुरग्या बाळांक वेवस्थीत शिकोवंक तरी शकतले। कित्याक आयज ते म्हाका दिसता त्या पगारान तेंचो जेवणाचोच खर्च सुटपाचो ना, अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा। परत एकदां हांव आमच्या होम मिनिस्टर मुख्यमंत्र्याक मागणी करता, दोतोर, हंबल रिक्वेस्ट, एक गोंयच्या वतीन, एक सामान्य नागरीक, एक म्हाज्या वतीन तुमकां एक मागणी आसा, ही जी तुम्ही पळय तेंची 4 सॅलरी पळय कट केल्या उपरांत तिजोरीन कांय सरकाराचे कांय कमी पडपाचें ना, किंवा तांकां दिल्या उपरांत ते कांय श्रीमंत जावपाचें ना। तांकां जाता जाल्यार ती सॅलरी फूल दिवची, आनी जाता जाल्यार तुमचे कडेन जाल्यार तेंची पगार वाडय करची, आनी तांकां सेवेन सुद्दां जाता जाल्यार कायम स्वरुपी घेवपाचो प्रयत्न करचो। कारण कितें, ते थंय फिक्स ना, टेम्पररी आसा, म्हणजे तांकां स्वासती ना फाल्यां पण नोकरी आसतलो काय नासतलो। फाल्यां तेंचे समज अपघाती कितें वायट बरें जालें जाल्यार तांकां आनी कांयच थंयसर सेफ्टी ना। डॉक्टर प्रमोद सावंत, प्लीज हंबल रिक्वेस्ट, हांकां लागून एक सिरियसली घेवचें, कितें तरी घेवचें आनी तांकां सेफ्टी तेंच्या लायफाक फॅमिली गावता असो एक मार्ग काडचो। असेंब्ली चालू आसा, हे असेंब्लीन हो एक कितें बाबा जाता जाल्यार कायदो तयार करून त्या होमगार्डा खातीर कितें तरी बाबा योजना हाडा आनी तेंचे फॅमिलीक सेफ्टी दिया। देव बरें करूं।